मोगाच्यानो देवाच्या राज्याच्या येण्याक आमी कशे तयाराय करूंक जाय म्हळें आयची देवस्तुती कळयता। पयल्यान सुम्या खातीर जिवीत होगडावया। जिवीत होगडायतलो आपलो जीव वाचयतलो म्हणटा सुमी। जिवीत होगडावचें म्हळ्यार कुर्साक वेंग मारचें। जुवांचो 12वो अध्याय वळ 24 अशें वाचता। गोवांचो कण माथ्येंत पडोवन मेल्ल्या करीत तो एकोडस उरता। तो मरत जाल्यार येतेश्ट फळ दिता। दुसऱ्यान फटारपणान आनी खावच्यांत पियेवच्यांत जिवीत जियेवचें रावोवया। फटारी आपले मात्र चिंता, दुसऱ्यांचें ताका कांय पडून गेलें ना। जिणेंत खाण पिवन सर्वस्व न्हय, ताच्यान की वती जबाबदारी आमी घेवंक जाय। न्हंयेच्या काळार लोकांचें जिवीत खावच्यांत पियेवच्यांत आनी गंमत मारच्यांत मात्र सीमीत आसलेलें। लोताच्या काळारी तसलींच परिस्थिती आसली। तांच्या ह्या संवसारी विलासी जिविताक लागून देवान तांचेर बुडतुगल धाडन आनी उज्याचो आनी गंधकाचो पावस वतून तांचो नाश केलो। विलासी जिविताचे परिणाम हे। तिसऱ्यान अनितीचें जिवीत पाठ करया। न्हंयेच्या काळार लोक लग्न करून घेतालो आनी लग्न करून दितालो। मनशान मनशापण होगडावन घेतलेलें। कुरपेचें जिवीत अनितीन भरलेलें। मनशाच्या पवित्र कुडीक मान नातलो। अनिसकळपणाचें जिवीत लोकां मदीं आसलें। असलें जिवीत पाठ करया, नातर आमचेरी देवाचो क्रोध पेटतलो। चवथ्यान सुम्याच्या संदेशाक विश्वासी रावया। विश्वासीपणाचें जिवीत आमकां लांबावंक फावो करता। विश्वासी जिवीत आमकां देवाचो आनी पेल्याचो मोग करूंक शिकयता। विश्वासीपण सुम्याचे 7 संदेश मानून घेवंक आदार दिता। ही वयली थोडी तयाराय सारक्यान करता तर मनशाभुताच्या येण्याक आनी संवसाराच्या अंत काळाक आयते रावंक आमकां सलीस जातलें। सोदोम आनी गोमोराची परिस्थिती ही एक चरित्र जावन उरली। आमी परतून ते चिंतून बसचे नाका। जेरुसलेम टेंपलाची देसवाट क्रिस्त शक 70व्या इस्वेंत जाल्ले जावन गेले मोगाच्यानो। देखून सुमी म्हणटा मनशापूत येतल्या दिसा संवसारांत घडच्यो संगत्यो पळोवन घरच्या फाक्यार आसलेलो सकला देवाना जावं आनी शेतांत आसलो घरा पाठी येना जावं। म्हळ्यार फाटलें चिंतून कांयच फायदो ना, सगळें व्यर्थच। देखून मुखलें जिवीत बऱ्या वाटेर समकलें जावं। कित्याक सुमी येताना आमी पातक रडून जिवीत बदललेलें पळोवन सुमीच आमचो जीव राखतलो। हेंच मनांत धरून देवाच्या राज्याच्या येण्याक सारकी तयाराय करया।